कारे लोलये काणकोण गोवा हांगा कारे म्हणटात। हांगा कितें जाला की हांगा 15 दिसां पयलीं वयल्यान एक व्हडलो फातर येवन हांगा रस्त्यार पडला आनी हो रस्त्याच्या सादारण बरेच सायडी आसा पूण वायल्ड बेल्टाच्या भितर आसल्या कारणान आनी ही दोनी टर्न रायट टर्न लेफ्ट टर्न आसा आनी ताका लागून दोन गाडी जर येत जाल्यार हांगा मोठो एक्सिडेंट जावपाक शकता। जवळ जवळ 15 दीस जाले हो फातर रस्त्यार येवन आसा पूण अजून म्हळ्यार PWD कळ्ळें ना काय पडिल्लें ना म्हूण कळना। खरें म्हणटा जाल्यार ताणी ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली। भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार आमच्या एका लोकलान सांगलें की आपणे PWD ऑफिसान फोन करून सांगिल्लें की रस्त्यार फातर येवन आसा आनी हो फातर केन्नाय डेंजर जावपाक शकता, कारण दोन गाडी एकामेका मुखार आयल्यो जाल्यार फातरा मान कोणी मरूं शकता। पूण कोणाक कोणाक पडिल्लें ना। आयज सरकार म्हणटा रस्त्यार एक्सिडेंट जावन जर कोणी मरत जाल्यार आपूण ताका 2 लाख रुपया लुकसाण भरपाई दितलो म्हूण। पूण असो कोणूच म्हणना की कोणी जर मेलो जाल्यार त्या मनशाक जितो करून दितलो, तागेलो पांय जर मोडलो जाल्यार तो आपूण सारको करून दितलो म्हूण। पयशे दिलो म्हूण मनीस विकतो मेळना आनी परत मनीस येना। ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ताणें ताबडतोब हांगा लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन हो फातर काडचो असो लोकांनी डिमांड केल्लो आसा। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।